मोगीच्या आश्टनू, आयच्या दिसाक देवाचें उतर आमकां म्हणटा, दुमाल्या मोदी आमी मुरगोता. कित्याक दुमाल्या मोदी आमची सोंसणिकाय वाडटा. सोंसणिकाय वरवीं आमची तपासणी जावन देवाक आमी मानोवंक पावतात आनी तपासणेन देवाक मानवली म्हणटोच आमच्या काळजांनी भरवसो उपजता. हो भरवसो आमकां फटयना, कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजांनी आपलो मोग ओतला. ओय म्हज्या भावा भयणीनो, आयच्या दिसाक दर एकल्या मनशाची काळीज दुखवलां. दर एकलो मनीस आपले भिरांतेन संवसारान जियेता. दर एकलो मनीस आपली दिशा सांडला. दर एकल्या मनशाक आपली फुडली पावलां मारूंक वाट दिश्टी पडना. आयच्या दिसाक आमच्या मोडलो आमचो गोचो, जावं तो आमचो इश्ट, जावं तो आमचो कुटुंबाचो वांगडी, जावं आमचो शेजारी, जावं आमचो पयसुलो आमचे मदीं ना जाला. देखुनूच आमच्या घरान, आमच्या कुटुंबान आमचें जिवीत जियेतना आमची मनां, आमची काळजां भियेल्यात. आमकां आमच्या जिविताची फुडली पावलां दिश्टी पडनात. देखुनूच आमच्या घरांत आमी बंदी कशी जियेतना आमच्या जिविताची सुटकावणी जाल्ली आसा. आमची चिंतनां उचावर जाल्ली आसा. काळजान भिरांत नाकांत आयिल्लो आसा. ही जावन आसा आमची परिस्थिती जाल्ली आसा, कित्याक हे मारेका दुयेंस ह्या संवसारांत येवन मनशाक सुटकावणी केल्ली आसा. मनशाचेर भिरांत आयलेली आसा. असली दिशा आमच्या जिविताची फुडली पावलां मारूंक आमकां उचामोड केल्ली आसात. देखुनूच आयच्या दिसाक आमची काळजां दुखवलेली आसात. देखुनूच देवाचें उतर आमकां भरवसो दिता, जो भरवसो म्हज्यान तुमच्या काळजान देवान ओतवलेलो आसा. आमकां दुमाल्या मदीं सोंसणिकाय दिल्ली आसा. देखुनूच ही सोंसणिकाय घेवन, होच भरवसो घेवन आमच्या देवा सोबी दर दिसाक, दर घडयेक वचूंक गरज आसा. आमची फुडली पावलां, आमची दिशा उणी केल्ली आसा, पूण आमचो देव आमकां दिशा दिता. आमचो देव आमकां सोंसणिकाय दिता. आमचो देव आमकां भरवसो दिता. देखुनूच आयच्या दिसाक हेच बंदी जिवीत आमी जियेतना, आमची सुटका उणी करतना, आमची भिरांत आमी पयस करतना मागुया आमकां एक भरवसो, जो भरवसो आमच्या जिवितांत आमकां फुडली वाट चलूंक आदार दितलो, जो भरवसो आमच्या जिवितांत आमकां भिरांते विणे मेकळें जिवीत जिवंक आदार दितलो, जो भरवसो म्हज्यान तुमच्या जिवितांत सोंसणिकाय दितलो, जो भरवसो आमकां ह्या मारेगार दुयेंसाचेर जैतिवंत करून आमकां सुटकेचे, मोगाचे, शांतीचे, एकवटाचे जिवीत जिवंक आदार दितलो. देखुनूच हीच देवाची उतरां आमच्या कानार, आमच्या अंतस्करणान, आमच्या काळजान रिगोवन घालुया, कित्याक हेच देवाचें उतर भिरांती मदीं, वायटा मदीं, अडचण्या मदीं आमकां भरवसो दिता आनी होच भरवसो घेवन आमच्या जिविताची पावलां मारूंक, आमची जिविताची भिरांत पयस करूंक आमकां आदार आनी बळ मागुया आनी आमचे मदीं ना जाल्ली आमची भाव भयणां पासत मागुया. होच भरवसो घेवन आमकां दिल्ली भासावणी देवान सदांच तांकां स्वर्गीचें राज फावो केल्या प्रमाण आनी आमी जी जियेतात तांकां दर एकल्याक भरवसाचें जिवीत जिवंक, आमचे वयली भिरांत पयस करूंक, आमचे वयली अडचण्यो पयस करूंक आनी आमच्या जिविताची फुडली पावलां देवाच्या भरवशान आमी मारूंक आमकां आदार आनी बळ ह्या आधुनीक काळार हे भिरांते मदीं आमकां दर एकल्याक फाव कर म्हूण देवा लागीं मागुया.